Like, subscribe, and get notified. In the wake of fears that Dabolim Airport may be closed, Yellow Black United Taxi Association, Dabolim Airport, met Transport Minister Marvin Gordinho at his new Vaddem office. After his meeting with the Defence Minister, Gordinho assured them that Dabolim Airport will not shut down and said a permanent solution is being worked on, including a follow-up meeting with the Defence Minister. Gordinho assured that 2 new aerobridges costing 250 crore rupees and improved taxi parking will be implemented. हल्ली दाबोलीम एअरपोर्टा लागून आम्ही युनियन डिफेन्स मिनिस्टर बाब राजनाथ सिंगा मेळ्ळे माननीय मुख्यमंत्र्या बरोबर ताका लागून ते आमची न्यू कमिटी येयला एक भेट म्हूण दिवपा आयला तेच बरोबर थँक्यूय म्हणपा आयला हांव तांकां इतलेंच सांगतालो दाबोलीम एअरपोर्ट केन्ना क्लोज जावपाचें स्वप्नान सुद्दां तुमी चिंतनाका जे पर्यंत हांव आसा आनी आमी एक परमनंट सोल्युशनूय काडपाक गेल्ले आसा म्हाका एक फॉलो अप ट्रिपूय करची पडटली माननीय डिफेन्स मिनिस्टर आनी सिव्हिल एविएशन मिनिस्टराक मेळपाक आनी तेन्ना तेणें आमकां मार्ग दाखयला कशें परमनंटली ते क्लोज जातले ते परत आमी ताका मेळटले सो तांकां हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां की तुमी कांय तशी काळजी करपाची गरज ना ते थोडे जाण म्हाका सांगताले तांकां एक एकदां न्हीद सुद्दां पडना म्हूण की दाबोली ना जाल्यार कितें जातलें काय म्हूण दाबोली एअरपोर्ट तांकां जाणवे आसा आनी आसपा जाय एनादर 250 crores आतां आनी 2 एरो ब्रिज घालता आनीकूय मॉडर्नायज करता आनी तेंचे फ्युचर प्लॅन आसा रेल्वेज वयल्यान एक ब्रिज घालून दुसरे सायडीन थिंगाय ते पार्किंग करपाक राजन्स थिएटर आहा थिंगा भायर म्हणजे आनी जायती सुविधा दिवपाक तांकां जायती सुविधाय मेळना टॅक्सीवाल्या बाकीच्यांक ते सगळे आमी उलयत आसा तेंकडे अल्टिमेटली ते जातले जाल्यार दाबोलीम एअरपोर्ट उरलो अशें जालें न्हू कोणूच हें करपा जायना आनी आमी एक मान्य करपा जाय हें मोपा एअरपोर्ट वर्सीस दाबोलीम एअरपोर्ट न्हू नॉर्थ वर्सीस सावथ न्हू आमी गोंय धाकटुलें तरी जालें जाल्यार आमकां खूब ट्युरिस्ट येता खूब जाण लोक हांगा मुद्दम येता आख्या जगाकसून आनी ते येता तेन्ना दोनी एअरपोर्टांची गरज आसा सो कोणें चिंतपा जायना की एक एअरपोर्ट आमकां पुरो जातलो म्हूण हें सारकें चुकीचें थोड्यांचें चिंतप आसा आतां कितें हांव सरळ सांगता हें सगळें करता जीएमआर करता कित्याक ते कमर्शियल एंटिटी तांकां पयशे करपा जाय तांकां बाकीचें कांय पडना गोंय उरो वरना तेंकां कितें पडलां तांकांय मातशें गोंयचो मोग आसपा जाय आनी खरें हांव तांकां सांगपाक सोदतां आय एम रिक्वेस्टिंग जीएमआर पीपल यू आर इन गोवा नाव इफ यू पीपल ऑल्सो लव गोवा देन गेट इट स्टक इन युअर माइंड दॅट दाबोलीम एअरपोर्ट ऑल्सो इज रिक्वायर्ड फॉर गोवा ते एअरपोर्टा बद्दल जो विशय हाय लेवलार मांडला आनी तो एअरपोर्ट कंटिन्यू दवरलो ताका लागून आमी सराक थँक्यू म्हणटा सगळ्यात पयलीं हांव आमच्या मिनिस्टराक थँक्यू म्हणटा आनी आमकां सर टॅक्सीकारांक एकूच विश्वास आसा की आनी गोंयच्या लोकांक विश्वास आसा की दाबोली एअरपोर्ट सर्वायव कसो कोण करीत जाल्यार तो मागीर सर्त करूंक शकता म्हणून हालींच फाटल्या दिसांनी कितले आवाज येयल्लो की दाबोली बंद जाता सो सगळ्यात पयलीं वी आर द मेन स्टेक होल्डर आनी मिनिस्टरान आमकां सदांच एक नांव दिल्लें आसा की वी आर द एम्बेसिडर्स म्हणून ते प्रावडशें आमकां नांव टॅक्सीकार म्हणजे आमकां एम्बेसिडर नांव दिवपी मिनिस्टर आमकां सो एकूच आमच्या अध्यक्षान सुद्दां सांगिल्लें सर की सर आमकां एक रात्री न्हीद पडना कित्याक फाल्यां उठून सकाळीं एअरपोर्ट परतो बंद जातलो मातशें न्यूज बी येत जाल्यार आमी कितें पोट भरतले सो आमी हालीं ह्या दिसांनी पळयलां आमी सोशल मिडियाचेर पळयता प्रिंट मिडियाचेर पळयता सर मिनिस्टर स्वता चीफ मिनिस्टर वांगडा आसलेलो डिफेन्स मिनिस्टराक मेळ्ळे आनी बऱ्यांतले बरें आमकां सरान एक उतर दिला की दाबोली हो कसो आपूण आसल्यार कसो बंद जावन दिवचो ना